पार्ट ऑफ आरजी आणि हाडपी ते तुमकां सांगता पीटर आनी जे बाकीचे आसा पळय दे सेड लेट्स वी वॉन्ट यू टू बी द कॅन्डिडेट फॉर द फोर्थ कमींग इलेक्शन आनी कोणाचे ज्यो आरजीचे हांवें सांगलें ओके थंय मातसो टायम घेतलो कितें जालें भरपूर द कमींग टू युअर पॉयंट हांवें जेन्ना मनोजा कडेन विचारलें पोगो बिला बद्दल हें आतां न्ही आय थिंक लास्ट जानेवारी कितें तरी हांवें विचारलें ताका पोगो बील म्हणलें म्हाका दाखय मी बींग अ लॉयर आय कॅन गीव माय इनपुट्स बाबा पळय कित्याक हांव जेन्ना पळय लोकां कडेन वता पोगो बील घेवन तेन्ना आमकां एक पॅम्फलेट दिल्लें आसा अशें हांवें जशें केलां पळय आतां म्हजें अशें एक पॅम्फलेट दिल्लें तेजेर कितें तरी पॉयंट्स बरयले दॅट इज नॉट द बील इज एक्चुली द लिगल बील जें पळय ड्राफ्ट केल्लें आसा पळय तें प्रोविजन्स क्लॉजीस सब क्लॉजीस आसा तें म्हणलें दी म्हाका कितें तें जेन्ना पळय मागलें आजून पसून मनोजान म्हाका तें बील दिवंक ना कितें आजून पसून तें मनोजान म्हाका बील दिवंक ना आतां हांवें तेजेर बील कित्याक मागिल्लें म्हाका जेन्ना पळय me being a lawyer when I am assured that this bill is good then I can speak to the people with that much confidence तें bill दिवंकूच ना आनी अशें जालें की स्लोली बट स्टेडिली तो इग्नोर करीत चल्लो आमची टीम तेणें डिवायड केली I can say this and let Manoj come and explain whether it is what he has to say on this मनोजान ताळगांवची टीम डिवायड केली आमची मनोजान ताळगांवची टीम डिवायड केली दोन हें केले आनी आमी जी मेजॉरिटी आसा आज म्हजे कडेन ताळगांवचो लोक जो आसा पळय आरजी आशिल्लो सगळे म्हजे बरोबर आसा डिवायड केली आनी सात भुरग्यां बरोबर एक ल्हानशी टीम घेतल्यान तो बसल्यान सगळें कम्युनिकेशन तेंचे कडेन करता म्हणजे तेन्ना आमकां तेन्नाच कळिल्लें फिशी आसा म्हण कितें तरी आनी मागीर पळयलें पळय जाल्यार टिकेट आसा पळय तेणें दुसऱ्याक दिली नो बडी वॉज सेईंग दॅट आय शूड गेट द टिकेट ऑर नॉट दॅट्स नॉट द पॉयंट इज नॉट दॅट द पॉयंट इज मनोज एज अ पर्सन हॅज डीड मोर डॅमेज टू दी आरजी कितें म्हणटा तें आमचें ऑर्गनायझेशन दॅट टायम इट वॉज नॉट अ पार्टी आज पार्टी रजिस्टर म्हण जालें म्हणून सांगलां तेणें कितें आजूच प्रेस कॉन्फरन्स घेतलां बट बाय द वे आरजी गॉट रजिस्टर्ड ऑन 30th November आय डोंट नो वाय यू टूक 1 full month टू मेक द डिसिजन ओके वॉट प्रॉम्प्टेड हिम टू कीप दीस हिडन दॅट्स हांवें एकदां बरयलें ताका तूं यू आर फुलींग द पीपल म्हणून कितें because he has lot of explanation to give to the people of Goa especially Talegaon so तें डिविजन केलें तेणें आनी मागीर आमकां सायडीक उडयलें आमकां सारकें सायडीक उडयलें आमी ताका कितलें सांगलें बाबा यो भितर बस डिविजन्स आसा ती हें कर कट वॉट यू कॉल दॅट मिटिगेट कर लागीं हाड करूंक ना तेणें कितें एंड सो देफॉर वी आर स्टँडींग वे वी आर रायट नाव आय एम कॉन्टेस्टींग एज इंडिपेंडंट सो टुमोरो इट शूड नॉट बी दॅट हांव आरजीन आशिल्लो आनी तरी पूण हांव अशें करता ना it is not that so my stand is clear all RG almost everybody who is a supporter of RG from Talegaon okay and more importantly RG from across Talegaon are supporting me not just from Talegaon RG from across Talegaon from various constituencies they are supporting me because they feel तांकां दिसता म्हजो असलो मनीस खंय तरी आरजीन आसपाक जाय आशिल्लो पुणून ते अगेन मनोज हॅज टू डू दी टॉक why he did what he did today okay it is for him to explain I will not go beyond that yes to me RG is misguiding the people RG is absolutely misguiding the people तुम्ही आरजीन जेन्ना थर्ड लिस्ट ऑफ कॅन्डिडेट काढले तेन्ना तालिगांवचो कॅन्डिडेट डिक्लेअर केलो तुमकां टिकेट आरजीन दिवंक ना म्हणून तुम्ही भायर सरून इंडिपेंडंट हांव भायर सरूंकूच ना नो हांव भायर सरूंक ना अजून तुम्ही आरजीचे मेंबर आसा I don't know whether Manoj considers me to be part of RG we are where we are आमचें तेंच ऑफिस हे ऑफिस घेतिल्लें कित्याक this was basically a political office but it was to open at a particular time everybody know this that we were to open at a particular time otherwise this would no branding would go on so why because let everybody who is would want to come without any political affiliation also they could come it was to open at a particular time Manoj decided we have not decided anything आमी डिसायड कांय करूंक ना तें सगळें मनोजान डिसायड केलां एंड बाय द वे तुवें विचारलें तशें म्हाका वेदर आरजी इज मिसगायडींग एब्सोल्युटली मिसगायडींग let him come and explain that pogo bill first I am telling you that pogo bill will not be able to pass that pogo bill in the assembly he is fooling the people of Goa not only that he is fooling the people who are across the seas तांकां सांगलां काय तेणें हें दितलो म्हणून तो ड्युअल सिटीजनशीप विचारलें म्हाका न्ही फुलींग ही इज गिवींग ड्युअल सिटीजनशीप खंय ड्युअल सिटीजनशीप कशी दिवंक शकता तूं एज अ चीफ मिनिस्टर इज इट पॉसिबल फॉर एनीबडी any chief minister to give dual citizenship all those who understand the law of the land dual citizenship is under the if at all that concept is under the Indian Citizenship Act in India it is not there is OCI already central दिलां कितें दिवपाक जाय तें chief minister cannot promise it to pass it in the assembly
हे सगळें तो प्रॉमीस करता विच इज फुलींग द पीपल. आनी आज खंय तरी लोक भायलो सुद्दां लोक आसा पळय न्ही ताका जुळून आसा बिकॉज दे फील दॅट दे वील गेट समथींग. बट बिलीव मी दे वील नॉट गेट एनीथींग बिकॉज दीस मॅन इज ओनली मेकींग मनी फॉर हिमसेल्फ अँड फॉर दोज 7 पीपल हू आर देर वीथ हिम. बियॉन्ड दोज 7 पीपल देर इज नो आरजी. बाकीच्या सगळ्या लोकांक ही इज मिसलिडींग. एंड हांव अशें म्हणना की बिकॉज नाव ही हॅज नॉट गिवन मी द टिकेट बिकॉज हांवें विचार तांकां सांगिल्लें आय एम नॉट कॉन्टेस्टींग म्हणून. Because I would want to contest if there is consensus. I would want to contest if people want me to contest. Why? Because what is the gain for me? Nothing. I have a good practice. सगळें आसा. I don't aspire to be a rich man. I'm already having enough money to lead my life safely. I don't want anything more. So what do I gain? I don't gain anything. My gain would only be what I can see around. जे म्हाका दिसता पळय लोक अशे आसपाक जाय, लोकांचो मिनिमम स्टँडर्ड इतलो आसपाक जाय, तें करपाक म्हाका दॅट इज माय मोटिवेशन आनी कांय ना. सो वेदर ही गिव्ह मी ऑर गिव्ह मी नॉट आय एम डुईंग फॉर द 14 वर्सां करता हांव काम. करना कोणें म्हाका हें सांगिल्लें. म्हाका तेज्या पयलीं 2 ऑफर आयिल्ले. 12 आयिल्लो आनी 17 आयिल्लो फ्रॉम अ पॉलिटिकल पार्टी बस म्हणून. हांवें सांगलें बसना म्हणून हांव बिकॉज दॅट टायम आय वॉज स्टडींग दॅट टायम आय वॉज नॉट आय सेड फ्रॉम वेर आय एम गोइंग टू गेट माय मनी. वॉट इज माय ब्रेड एंड बटर. वॉट इज माय ब्रेड एंड बटर. सो टुडे आफ्टर प्रॅक्टीस आय हॅव made a sufficient practice, this good practice for me, and I'm pretty sure whether elections or no election, that means getting elected, not elected, my life will not be affected. That is 100%. Only for why it took you so long time to get to know the Manoj Parab is fooling the people right now? See, मनोज परबाच्या पयलीं म्हाका खूब पयलीं कळिल्लें. कितें खूब पयलीं कळिल्लें. कितें कळिल्लें की तो अशें करता म्हणून. केन्ना पळय आमी एक आमचो एक मोहीम चलयल्ली. देर वॉज कितें म्हणटा तें आमचें पंचायत CCPन व्हरपाचें आसा पळय जेन्युरीन. कितें आय लेड द मुवमेंट. हे सगळे म्हज्या बरोबर आसले. एवरीबडी वॉज पार्ट ऑफ इट. ओके. एंड वी प्रिवेंटेड इफ I may use the word, but I means I does not mean I alone, it means the entire team, me and my team rather, and it was termed as team only. ताळगांवकारांचो एकवट अगेन्स्ट मर्जर, TEAM, एक्रोनीम वॉज टीम. तें करून आमी प्रिवेंट केल्लें CCPन वचपाचें. कितें CCPन वचपाचें ताळगांव. ओके. तेन्ना सावन मनोज गेमी खेळटा. आनी हें म्हाका जुनान कितें कळ्ळें तो गेमी खेळटा म्हणून. कित्याक ताका कळ्ळें की हांव मातसो कितें पॉप्युलर जाता, सायडलायन केलो, पोगो बील दिवपाक हें करपाक लागलो, फाटीं फुडें सरपाक लागलो. एंड सो देफॉर हांवें आनी खंय म्हणलां हें तेणें लोकांक एक्सप्लेन करपाक जाय तेणें. बट वॉट आय कॅन से इज दॅट मनोज हॅज बीन प्लेयींग गेम्स नॉट जस्ट विथ मी. हांवें आतां गेल्लीं कितलीं वर्सां म्हयने न्ही, 1-2-3 म्हयने आय हॅव बीन ट्रायंग टू गेट इन टच विथ पीपल. ओरिजिनल पोगो जे आसा पळय न्ही, जे सॉरी RG मेंबर्स आसा पळय, तेंचे कडेन कॉन्टेक्ट केला हांवें. थंय कितें कळ्ळां की मनोजान नांव घेवन सांगता, ऑर रादर तुकाराम भरत परब उर्फ मनोज परब. बिकॉज मनोज परब खंय ना. ही हॅज बीन फुलींग द पीपल विथ दॅट नेम मनोज. कितें ही डीड नॉट कम आउट विथ दॅट नेम इन द पब्लीक डोमेन. सगळे डॉक्युमेंट्स पळय EC कडेन फायल केल्या ते पळय, डिस्ट्रिक्ट रजिस्टर कडेन फायल केल्या ते पळय, इट इज मनोज तुकाराम भरत परब. मनोज परब खंय ना. सो देफॉर मनोज हॅज बीन प्लेइंग गेम्स नॉट जस्ट विथ मी, नॉट जस्ट विथ माय टीम, बट ही हॅज बीन प्लेइंग गेम्स अक्रॉस गोवा. आनी तेका हें थोड्या दिसांनी कळटलें. आज तो मदींच कितें GSRPन गेलो, आतां परत हितून आयला, कित्यान आयला आमचे परत RGPन आयला. कितें ही हॅज बीन फुलींग द पीपल. आय सेड इट समवेर एल्स दॅट ही इज अ चायल्ड. तो खूब भुरगो आसा. तो व्हडल्यांक गाळी घालता स्टेजीर रावन. म्हाका लायक ना त्यो. कोणाक गाळी घालप, कोणाक नांवां म्हणप, अमके नांवां म्हणप ना. हांवें ताका पयलींच सांगिल्लें आय एम फॉर गोवन्स. I am not against any outsider or any migrant, whatever name you call, non-Goan, whatever name you call. I am not against anybody. Why? Because we are a part of the same country, we are part of the same nation, same constitution, same law is applicable to us. That cannot be the case. But yes, I am for Goa. I believe, जे पळय मॅनिफेस्टो म्हजो फुडें येतलो पळय तितून कळटलें तुमकां that I believe that there has to be carrying capacity now. We have to streamline number of people coming into Goa, because too many people coming into Goa is not good for us. And I am not distinguishing or not trying to make a differentiation. What I am saying is, from a planning point of view, तुमी पळयत जाल्यार कितें कळटलें
की there has to be a certain number of people who should be allowed to stay in a particular place, especially a place like Goa, which is resource based, natural resource based. It is something where too much of human intervention is doing damage to Goa. ते बंद करपाक I would say some kind of what you call that carrying capacity. Yes. मनोज परब जे हुशार व्यक्ती आसा अनुभवी आसा तांकां सायडलायन करता आपले नेतृत्व फुडें व्हरपाक अशें दिसता तुमकां पळय मनोजाचो वेस्टेड इंट्रस्ट आसा I wouldn't say this about any political leader because it is not for me to say who is who. It is for the people to judge. But because I have seen this man and I have seen him from close quarters, तो फोनाचेर आसना केन्ना मेळटा तेन्ना येता. तो मनीस एक स्वताची वेस्टेड इंट्रस्ट घेवन आयला पॉलिटिक्सान. तो मनीस कितें तरी आपले स्वताचें करपाक आयला. तो लोकांच्या हितान येवंक ना. कित्याक लागून म्हणटा तें आयकाक. आज तुमी फेसबुकाचेर सोशल मिडिया सपोज दाखयता थोडे भुरगे हांगाच आसा म्हज्या बरोबर तांकां ताणें हें केल्लें आसा कितें म्हणटा तेका ब्लॉक न्ही ब्लॉक केल्लें आसा आं ब्लॉक केल्लें आसा कित्याक ब्लॉक केल्लें आसा मनोजाक एक प्रश्न विचारलो एका भायल्या भुरग्यान ही इज अ पोर्चुगीज सिटीजन बट OCI होल्डर ताणें प्रश्न विचारलो मनोज बाब तुवें ताळगांवान अशें केलां तें कित्याक लागून केलां मनोजाचो आन्सर कितें ब्लॉकिंग मनोजाक आनी कोणें विचारलें बाबा तुवें पयशे आसा पळय न्ही इतले कलेक्ट केल्या न्ही तर तो हिशोब खंय आसा आन्सर कितें ताजो ब्लॉक मनोजाक आनी अंजुना पयलें एकट्या भुरग्यान विचारलें बाबा तुवें आसा रॅलींक पयशे कलेक्ट करता पळय ताजो हिशोब खंय आसा पुलीस अरेस्ट सो दीस इज मनोज फॉर यू आतां थोडे लोक कितें आसा थोड्या लोकांक ताणें सारको हें केलां कितें केलां धुंदेन घातलां कशें ट्रान्सान उडयल्या ते लोक आजुनूय मनोजाक फॉलो करता जशे जशे दीस वतले पळय न्ही मनोजाची खरी लायफ कितें आसा पळय तो लोकां फुड्यान आयलें लोकांक सगळ्यांक कळटलें मनोज कितें तो एंड वाय एम आय सेईंग दीस व्हेरी इम्पॉर्टंट बिकॉज आज हो मनीस जो डिवायसीव आसा पळय हो मनीस कितें करता हो मनीस गोंयकार आनी नॉन गोंयकार हेंच्या मदीं डिवायड करून फुडें चलता म्हाकाय गोंयकार जावपाचें खूब अभिमान आसा एंड आय वॉन्ट गोवा फॉर गोवन्स पूण कशें नॉट द वे तुकाराम भरत परब सेज or Manoj Parab says, I want it the way it is should be within the constitution, where I take everybody together and make sure that everybody develops, everybody improves, everybody's standard of living goes up more than what was yesterday. Okay, so this answers that Manoj is come with a very very vested interest and he has nothing to do. हांवें आनी खंय तरी सांगलां की आज पसून मनोजान खंयचीच गोश्ट अशी सांगूं ना की ती गोंयकारां खातीर बरी ती including Pogo. I am willing to debate with him in public, as I always say, because let it not be hidden behind. I don't want to be, फाटल्यान खंय तरी बसून हे केलें. My nature is that I have been straightforward in my life. I would want to debate with him as to, or he should tell the people of Goa now, or rather he should say, this is my Pogo bill, and please go through the bill and give me some feedback. तुझे मतदारसंघात आता रावला तुमची पावरफुल पोषणी आणि